तर पत्र काटायला काढा उद्या मारतो देखिए रिटेल आर्ट शॉप गॅरेज सगळं ते पार्किंग स्पेस जागो आसा ताजे भितर ताणें कितें तरी ताच्या घराचें रिनोवेशनाचें काम चलतालें ताजें ताणें घरा खातीर हाडिल्लो पेंट आनी लांकडाची फ्रेमी ते आशिल्ल्यो म्हाका दिसता फायर ब्रिगेडीचो खूब आभारी आसा मडगांव फायर फोर्स आनी ताबडतोब म्हणजे विदीन एक 5 ते 10 मिनटां भितर ते फायर ऑफिसर आपल्या फूल टिमीक घेवन हांगा आयलो आनी उजो पावयलो आनी मोठें जें संकट ह्या वाड्यार आयलें बप्पावाडो जो वाडो आसा हाजेर जें आयिल्लें हें पेटीला लागची बिल्डींग पेट्टा आशिल्ली पूण विदीन ते सेकंडा भितर हांव म्हणूं शकता की ताणें तो उज्याचेर नियंत्रण हाडलें हाजे खातीर हांव फायर ब्रिगेडीचें आभार आसा सगळ्यांनी सेफ पाळपाची गरज आसा कारण अशे इन्सिडंट जातात त्या टायमार सगळो गांवचो लोक आज एक जावन तो उजो पालोवपाक हांगा पावलो आनी फायर ब्रिगेडाक पावली काही हांगा काम चलतालें म्हणून आयकता हांगा कसलें तरी हांव ह्या वाटेन वतना पळयतालो ताजे घराचें रिनोवेशनाचें काम चलता तेन्ना ताणें पेंट आनी फ्रेमी हाडिल्ल्यो थंय सो ताणें ते दवरिल्ल्यो त्यो ताणें यूज करपाचो आशिल्लो तो पूण म्हाका दिसता ते शॉर्ट सर्किटा खातीर जाला ताजें आतां कितें तें आसता ताजेर ते शोध लायतले आनी ताजें हें घेतलें 1836 आमकां कॉल आयिल्ले 1836 फ्रॉम हेडक्वॉर्टर पेन्शन दॅट देर इज फायर बोपट्यावाडो दावोली बोपट्यावाडो म्हणून दावोली शॉपाकूच पेटला शॉपाकूच पेटला हिंगा आमी आयले जेन्ना शॉपाकूच पेटला पुरो तेका कोणाक खबर ना कारण डोंगर येता म्हणून ते बंद जाल्ली शॉपां डोंगर येता म्हणून ताणें ओपन केला तेणें ओपन करून मागीर आमी इमिडिएटली गाडी पावून आसली रोड व्हेरी नॅरो तरी आसतना आमी तेची गाडी काडल्या 2 गाडी हांवें धाडले एक गाडी जायना म्हणून दुसरी गाडी धाडली कित्याक होस आमकां इतले लेंथ ऑफ होस आमकां बऱ्याक पडटा पळय तशी तेणी गाडी हाडून एक्चुली एक गाडी हाडून एकी गाडयेन तो उजो पालयला हे म्हणटा तो गॅरेज ही एक्चुली शॉपां हे गॅरेज कांय ना ग्रावंड प्लस 2 स्टोरी बिल्डींग आनी त्या वता फर्स्ट फ्लोरार फ्लॅटांतूय यूज लागला कित्याक एक सिलिंडर काडला आमी वयलो एक सिलिंडर सायडीन भायल्यान यूज पेटला भितर लावन होस उजो पालोवन एक होस हे आमचो सिलिंडर LPG सिलिंडर काडलो आनी हे हिंगा शॉपां तेका शटर आहाय म्हणटा तो गॅरेज जाल्यार थिंगा सगळो पेंट POP फर्निचर आनी ग्रिल्स सगळी फूल आहली हितून भरलेली न्यूली कन्स्ट्रक्टेड आनी उजो पालयला आतां क्लियर जाला सगळें क्लियर आहा तांकां आतां कितें लॉस आनी कितें तें आमी ठीक आहे डिटेल बील सगळं आमकां कांय कळचें ना आनी डिटेल कांय दिवंक ना अजून पण कसलें काम करताले ते हांगा भितर ना हिंगा स्टोर करून दवरले हे सगळें स्टोर करून दवरलें आहा पेंट POP आनी तुगेलें फर्निचर सगळें स्टोर आनी बंद केलें एक्चुली ते शॉप नंबरूय ना हेका ते गॅरेज पळय सांगता ग्रावंड प्लस 2 स्टोरी बिल्डींग आतां अंडर कंट्रोल उजो हांव जालो क्लियर